न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्या कडेन खबर हाडीच आसता, ज्या कडेन न्यू न्यू न्यूज येत आसतात. वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूप व्हडली व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन केन्ना इन प्रोपर आमकां पळोवंक मेळटले, केन्ना ब्लूम जातले. गोंयांत क्राईम रेट वाडला, त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कोटी मेळ्ळा. फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळत रावा गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम बुलेटिनान तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज खंयच्यो खंयच्यो घडामोडी घडल्यात, खंयच्या वाठारांत कितें घडलां ताजो एक सविस्तर आमी नियाळ घेवया. सगळ्यांत पयलीं आमी वचूया आमचो डेस्क इन्चार्ज सुशांत गांवस हाजे कडेन. वेर्णा टू क्विनी नगर आनी क्विन नगर टू अप टू जो दाबोळी एअरपोर्ट आहा थंय मेरेन उड्डाण पूल बांदपाचो आहा. आनी उड्डाण पुला खातीर राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरण आहा, तांच्यांनी टेंडर बीन सगळे काढलेले आसा. आनी आतां खंय नौदळान आपली भुमिका बदलल्या आनी आतां ते म्हणटा की तुम्ही आमच्या कडल्यान जमीन एक्वायर करा, मागीर आपूण सहकार्य करता. 2 वर्सां पयलीं खंय जेन्ना मॉवीन गुदिनोन नौदळा कडेन बसका घेतिल्ली आनी तेंचे जे ॲडमिरल लेवलाचे अधिकारी आसात तांच्यांनी सांगिल्लें तेन्ना की तांच्या जे कार्यक्षेत्रात जी जागा येता ती सोडटा आनी जी बांदकाम जी एक वंट बांदून काडपाची आहा ताजो खर्च आपले कडल्यान जावचो ना. तेन्ना खंय जे राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरण आहा तांच्यांनी सांगलेलें की जो हो खर्च आहा तो आमी बेर करता, आमी बांदून काडटा, तुमी तितली जागा सोडा. पूण आतां नौदळान आपली भुमिका बदलल्या, ते म्हणटा की तुम्ही आमच्या कडल्यान जागा एक्वायर करा आनी जी प्रक्रिया आहा ती पुराय करा, आमी सहकार्य करपाक तयार आहा. मंत्री मॉवीन गुदिनोच्या कोतान नौदळान खंय सरकारी जमनीचेरच कब्जो केल्लो आसा आनी आतां ते म्हणटा की तुमी आमच्या कडल्यान जमीन एक्वायर करा, हें बरोबर न्ही? हाचे खातीर आपूण केंद्रीय संरक्षण मंत्री आनी वयल्या जे केंद्राचे मंत्री आहात तांचे कडेन उलयतलो अशे तरेची भुमिका तेणी केल्ली घेतिल्ली आसा. हे विशीं आतां केंद्र कितें भुमिका घेता ते पळोवचें पडटलें. आनी एक दुसरी एक म्हत्वाची बातमी म्हटल्यार AIचो वापर आतां कितलो जाता तें तुमकां खबरच आसतलें. दरेक मनीस AI तंत्रज्ञानाचो वापर करता. पूण केरळान एक अशी गजाल घडल्या ते आयकून तुमकां अजाप दिसतले की AI तंत्रज्ञानाचो वापर करून थंयच्या एके कंपनीन एक रोबोट तयार केला आनी हो रोबोट आतां थंयच्या एका उच्च माध्यमीक विद्यालयात शिकयतलो. 2 दिसां पयलींच ह्या रोबोचें लॉन्चींग जाल्लें आसा आनी थंयच्या हायस्कुलांतल्या भुरग्यांक हो रोबो आतां शिकयतलो. AI तंत्रज्ञान आतां खंय मेरेन प्रगत जाला हे हाच्या वयल्यान दिसून येतात. ह्यो दोनूय सविस्तर बातम्यो आहात त्यो तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो 7च्या बुलेटिनान. सुशांतान आमकां म्हत्वाच्यो बातम्यो सांगिल्ल्यो आसा, मुजरत 7च्या बुलेटिनाक तुमी त्यो पळोवच्यो. आतां वचूया आमचे सब एडिटर उशा कडेन. समिदा फाटी 2 दीस फाटी दिवचल जे लिंगाची कोण आसा तेची जी बातमी आसा ती गोमंतक टीव्हीन प्रसारीत केल्ली आनी आतां ती निवळ केल्ली आसा. तेंची मागणी आसलेली की ती तळी आसा पळय ती नितळ करची, कारण जे पुलाचें काम आसा तेज्या खातीर ती तितूंतलें उदक जें आसा तें दुशीत जाल्लें आनी ह्याच संदर्भान तेंच्यांनी संबंदीत अधिकाऱ्यांकय पत्रां भेटयल्लीं. तशेंच जो गांवचलो अभियाना वेळार मंत्री शेतकी मंत्री रवी नायक थंय गेल्लो तेन्ना तेकाय सांगलेलें की ही जी तळी आसा ती बेगोबेग नितळ करून दिवची, कारण महाशिवरात्र फाल्यां आसा आनी ह्या थंय महाशिवरात्रीची मोठ्या प्रमाणांत लोकांची गर्दी जाता आनी तें जें उदक आसा तें वापरतात. आनी हें सगळें आयकून अधिकाऱ्यांनी तेचेर हे प्रश्न सोडिल्लो आसा आनी आतां एखादी ती तळी निवळ केल्ली आसा. आनी दुसरी जी म्हत्वाची बातमी आसा ती म्हणल्यार हालीं पळोवपाक गेले जाल्यार मार्च म्हयन्यांत उजो लागपाच्यो ज्यो घडणुको आसा त्यो वाडपाक लागल्या. आतां काल पळोवपाक गेले जाल्यार सत्तरी आनी साकळे वाठारांत लागलो, तसोच मोर्जे वाठारांत लागलो. आनी पोरूय पळयलें जाल्यार मार्चाचो जो म्हयनो आसा त्या म्हयन्याक उजो लागपाच्यो ज्यो घडणुको आसलेल्यो त्यो वाडत आसलेल्यो आनी अजूनय त्यो वाडपाक लागल्या. आतां सरकार हेजेर कितें नियंत्रण हाडटा तो पळोवचो पडटलो. आनी जी तिसरी म्हत्वाची बातमी म्हणल्यार जे 10-point मॅनिफेस्टो आसा तितून विशेष क्षमतेच्या लोकांक जे विधानसभेत आनी पंचायत पांवड्यार आरक्षण 5% आरक्षण दिवचें अशी जी मागणी आसा ती डिजेबिलिटी रायट्स एसोसिएशनाचो जो अध्यक्ष आसा
एवेलीन डिसा हाणें केल्ली आसा आनी तो म्हणटा की ज्यो सरकारी इमारती उबारल्यात थंय तांकां वचपा खातीर रॅम्प बी सारके ना, तेची बी दखल घेवन तांकां सरकारी इमारती वचपा खातीर म्हळ्यार फॉर एग्जाम्पल आतां कला अकादमी आहा मागीर हॉस्पिटलां बांदतात थंय तांकां वचपाक मेळना सारकें, ते खातीर सरकारान सारकी दखल घेवची अशी तेंच्यांनी मागणी केल्ली आसा. ह्यो ज्यो तिनूय बातम्यो आसा तुमी मुजरत साताच्या बुलेटिनान पळोवच्यो. बिचोलची लिंगाची कोण जी आसा ती नितळ करची म्हणून थळाव्यांची मागणी आशिल्ली, त्याच प्रमाण अधिकाऱ्यांनी ताची दखल घेऊन ती चकचकीत केली आसा, देखून आता शिवभक्तांनी समाधान उक्तायल्लें आसा. तर मुखार आमी वचूया आमचे न्यूज अँकर संजना कडेन. अंदु नोव्हेंबरांत जावपी सेंट फ्रांसीस झेवियर पवित्र अवशेश प्रदर्शन सुवाळ्या खातीर 17 कोटी रुपया खर्चून बासिलिका चर्च वाठारांत पर्यटक तशेंच भाविकां खातीर सुविधांची उबारणी जातली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें आयज व्हर्च्युअल पद्दतीन ह्या कामाची हें केली, उक्तावण केलें. तशेंच केंद्र सरकाराच्या प्रसाद येवजणे खाला ही सुविधांची कामां जातली, ती येता त्या नोव्हेंबरा पयलीं जातली अशें खासदार सदानंद शेट तानावडे हाणें सांगिल्लें आसा. हो जो सेंट फ्रांसीस झेवियर अवशेष प्रदर्शन सुवाळो आसा तो 10 वर्सांनी जाता, म्हणटकून देश विदेशांतले पर्यटक गोंयांत येता, त्या पर्यटकांक बरी सुविधा मेळची म्हणून हे येवजणे वरवीं तांकां बरी सुविधा मेळची म्हणून केंद्र सरकारान प्रसाद येवजणे खाला हे आयज शुभारंभ केला. देशभरांत फामाद आशिल्ली पोरण्या गोंयची जी चर्च आसा ताजें आतां बेगीनूच नुतनीकरण जातलें. 17 कोटी रुपया खर्च करून ह्या चर्चीचें नुतनीकरण करतले अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी स्पश्ट केल्लें आसा. तर मुखार आमी वचुया आमचे सब एडिटर रश्मी कडेन. समिता, आयज एक शॉकिंग बातमी आसा अशें जायत्या वेळार घडटा गोंयान. जे बिगर गोंयकार आसा, सगळेच म्हणना पण जे थोडे बिगर गोंयकार आहात आनी जेंची तकली चड चलता अशा कांय बिगर गोंयकारांनी मॅरेज सर्टिफिकेटीक फेक रेजिडंस सर्टिफिकेट लावपाची घडणूक दक्षिण गोंयान घडला आनी उपनिबंधकाच्या कार्यालयाक हें दिसून आयलां. ऑनलायन जेन्ना वेरिफिकेशन जाता तेन्ना अशी हो प्रकार सगळो घडला अशें कळ्ळें. एका एजंटाक धरून पयशे खावन पयशाच्या आशेन त्या एजंटान हे फेक रेजिडंस सर्टिफिकेट केल्लें आसा. तुमी लक्षांत घेवंक शकता गोंयान साबार स्किमी आसात. सो जेन्ना बिगर गोंयकार आमी म्हणटा की अशे गोंयान येतात आनी जेन्ना हे खरीच खूब वायट बाब आसा आनी एक बेकायदेशीरपणा व्हडली बेकायदेशीरपणां आसा. सो ही बातमी तुमकां स्पेशल रिपोर्ट हो तुमकां पळोवपाक मेळटलो आयज आमच्या साताच्या बुलेटिनान. दुसरी जी बातमी, एक खूश खबर आसा. ई वी वेहिकल स्कीम जी कांय दिसा पयली सरकारान बंद केल्ली ती आतां परत सुरू केल्या. गेडा जे गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट एजन्सी आहा तेचेर तुमी जर त्या संकेतस्थळाचेर गेले तुमकां ते अर्ज करूं येता. सो आयज मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या जे पोर्टल आसा तेचे आयज लॉन्च केला. सो ह्यो दोनूय बातम्यो तुमकां आयज सताच्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटा. येस समिता. रश्मीन, ज्यो दोनी महत्वाच्यो बातम्यो सांगल्या त्यो मुजरत साताच्या बुलेटिनांक पळोवच्यो. आनीक एक अपडेट म्हळ्यार हालीं चोरपाच्यो घडणुकांनी वाड जायत आसा. आज वेळसावच्या एका इश्कोलांत एका अनवळखी मनशान भितर सरून थंयच्या 35,000 जे आसा ते चोरिल्ले आसा आनी थंयच्यान पळ काडिल्लो आसा. हो मनीस कोण तो नेमको कळपाक मार्ग नाशिल्लो. तर मुखार आमी वचूया आमचे सब एडिटर उत्तेजा कडेन. आयची म्हत्वाची बातमी म्हळ्यार आयज जे अपघातान जीव वगडायल्ले जे व्यक्ती आसा तांच्या फॅमिलींक 33 16 फॅमिलींक आयज येरादारी खात्या वतीन आर्थीक मदत केली. येरादारी मंत्री माविन गुदिनोन त्या फॅमिलींक आयज चेकांचें वाटप केलें. आणि पयली 3 लाखां मेरेन इन्कम असले त्याच फॅमिलींक ह्या येवजणेचो लाभ मेळटलो. आता हे वाढवून 10 लाखां मेरेन कोणाचे इन्कम असा तांकां ह्या येवजणेचो लाभ मेळटलो अशी माहिती येरादारी मंत्री माविन गुदिनोन दिल्या. आणि तशेंच स्पीड गव्हर्नन्साचेरूय आयज येरादारी मंत्री माविन गुदिनोन भाष्य केलां. ते म्हणल्यार स्पीड गव्हर्नन्स हा हे सक्तीचे आसा आनी सगळ्या ते सगळ्यो गाडयो आसा रेंटकार आनी तशें टॅक्सी आसा तांकां लावप गरजेचें आसा आनी फुडल्या 1 महिन्या भितर ते लावपाचे. आनी जर कोणी ते 7 एप्रील मेरेन जर ते स्पीड गव्हर्नन्स लावंक ना जाल्यार तेंचेर कडक कारवाय करतले अशी शिटकावणी मंत्र्यान दिल्या. तेन्ना सगळ्यांनी स्पीड गव्हर्नन्स लावचे. आनी ह्यो ज्यो दोनूय ही एक बातमी आसा ती तुमकां आयच्या सताच्या बुलेटिनांत पळोवपाक मेळटली. उत्तेजानी आमकां म्हत्वाची अपडेट दिल्ली आसा. तर तुमी जाणा आसतले फाटल्या दिसांनी अपघाताचे आतां सत्र जे आसा ते सुरूच आसा. जायते जाणांक आपलो जीव वगडावचो पडिल्लो आसा. कालूच आमी एक पळयला एक तरणाटी चली जी आसा ताका
रस्तो अपघातान आपलो जीव वगडावचो पडिल्लो. देखून आतां रस्तो अपघातान जीव वगडायल्ल्या फॅमिलीक 33 फॅमिलींतल्या 16 फॅमिलीक अर्थीक मजत करतले येरादारी मंत्री अशें माविन गुदिनोन सांगिल्लें आसा. तांणी आयज मदत केल्ली आसा आनी ह्यो सविस्तर आतां ज्यो बातम्यो आमच्या सगळ्या एडिटर्सांनी तुमकां सांगिल्ल्यो आसा त्यो विस्तारान तुमी पळोवपाक आमचे 7 वरांचेर गोमंतक टुडे हे बुलेटीन मुजरत पळोवचे आनी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान, पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले, गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्या कडेन खबरी हाडीच आसता, ज्या कडेन न्यू न्यूज येत आसतात. वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूप व्हडली व्हडली नावं आम्ही ऐकल्यात आसतली. इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटले, केन्ना ब्लूम जातले. गोंयान क्राईम रेट वाढला, 24 वरां गोंयान वेगळ्या 3 कोटी मेळ्ळा. देशांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्राम सभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.